आमचे भाव हिंगासर बसलेले आहा आमच्या साताकचे ताचे मेर्शेचे थंय चिंबोचे. आयज आमी हिंगासर हो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक केला वेलकम करपाक आमच्या सीएमाचे ऑनरेबल सीएमाचे बऱ्यांतले बरें डिसिजन जे आमचो पोप फ्रांसीस ताका हिंगासर आमच्या एक्सपोजिशनाक तेणें इन्वायट करपाक केला आनी ही व्हडली खोशयेची गजाल जावन आसा आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोकांक न्हू मात आख्ख्या गोंयच्या लोकांक. लास्ट पोप जॉन पॉल II येयलोलो 1986 ऑलमोस्ट 38 इयर्स जाली आनी एक्सपोजिशनाक केन्नाच येवंक ना आनी जेन्ना आतां ह्या एक्सपोजिशनाक पळयता हें आमकां व्हडलें भाग जावन आनी जेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना इटलीक गेल्लो तेन्ना तेणें पोप फ्रांसिसाक तेणें इन्वायट केल्लो इंडियेक येवपाक आनी आमच्या सीएमान बऱ्यांतले बरें डिसिजन घेतला ताका एक्सपोजिशनाक हिंगासर आपोवपाक आनी हें एक्सपोजिशन बरें व्हडल्यांतलें व्हडलें जातलें केन्नाच जावंक ना पळय ते भशेन जातलें. बऱ्यांतले बऱ्यो कमिटी तेंच्यो आसतल्यो आनी हे कमिटीक आमच्या सगळ्या लोकांचो फूल सपोर्ट आसतलो आनी फूल सपोर्ट दिवपाक केला. तशेंच तुमी जाणा आमच्या फ्लायओव्हराचें काम आहा ते रस्ते सगळे बरे जावंक जाय आनी हे इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आख्ख्या संवसाराचे लोक आनी पोप फ्रांसीस आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान पास जातलो हे आमच्या लोकांक व्हडलें भाग जावन आसा. आनीक जाता ते भाशेन आमकां परमनंट फॅसिलिटीज दिवंक जाय लोकांक त्रास जावंक उपकारना ट्रॅफीक जॅम जावंक उपकारना ताका लागून कशें आतां करपाचें तें सगळें आमी सीएम आनी आमचे कमिटी बसोन आमी जाता ते भाशेन आमी कोतले आनी पोप फ्रांसीस हो म्हणजे इतलें व्हडलें भाग जावन आसा बऱ्यांतलो बरो मनीस ताका पीस जाय आख्ख्या वर्ल्डाक वयता थिंगासर ताका अशीं गॅरां जाता मागीर तें पयलां युक्रेन आनी रशियाचे गॅर चलता थिंगा तो आपूण इंटरफियर जाला ते पीस करपाक तसो तयार कंटिन्यू गेला सगळ्या लोकांक आनी सगळ्या समाजाच्या लोकांक तो बाराबर घेवन वचूंक सोदता आनी एज अ लिवींग सेट तो जालोलो आसा आनी आमकां व्हडलें भाग जावन आसा. तसोच हांव आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक हांव चड आनी चड थँक्यू म्हणटा आमच्या आख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या नांवान आमचे क्रिस्तांव भाव आनी भयणांच्या नांवान कित्याक फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा तो हिंगा मडगांव येयलो आनी इतलें बरें तेणें रिफर केलें आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराक तेणें गोंयचो साहेब म्हणून तेणें रिफर केलो आनी तुमी जाणा फाटल्या दिसांनी थोडे कोण उलयताले की गोंयचो फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो साहेब न्हू म्हणून आनी आमच्या गोंयच्या क्रिस्तांव भाव आमचे कॅथलीक भाव आनी तशेंच दुसऱ्याय भावांक आमचे सगळे लोक मानतात आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराक तांकां दूख जालें तांकां व्हडली दूख जालेली आहा तेंच्या कावजाक सारकी इतली दूख जालेली आहा आनी कितें जावंक शकता तुमी जाणा एक पाट कम्युनल अशें जाता गोंयान केन्ना येदी किट्टी कशी पेट्टा ती तेणें व्हडली किट्टी एका उतरान काबार केलेली आहा. तेणें रिफर केलो सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो साहेब म्हणून आनी हे सगळे कोण कितें कितें उलयताले तेंची तोंडां बंद जालीं. बऱ्यांतले बरें तो डिसिजनां घेता बऱ्यांतले बरें ताका सुसेग जावं आनी हें व्हडलें काम जो आमचो पोप फ्रांसीस हिंगा गोंयान येता हें आमचें व्हडलें भाग जावन जालेलें आहा. जाता ते भाशेन आमचो फूल सपोर्ट आसतलो आनी हें एक्सपोजिशन हे पाट पळय जाता तें चड व्हडल्यांतलें व्हडलें जातलें आनी सारकें बऱ्याक पडटलें कित्याक आख्ख्या गोंयचोच न्हू आख्ख्या संवसाराचो लोक हिंगासर येतलो. सगळे आमचे गोंयान आमच्या लोकांक ही व्हडली खुशालकाय तेंच आमकां मेन हिंगासर प्रेस घेवन आमकां सांगपाचें आसलें. सगळे आमचे लोक हॅप्पी आहा म्हणून आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक. थँक्यू. तर तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन चिंबल जे रोडाचें काम चालू आहा पळय तेन्ना म्हणटा तो रोड कंप्लीट जातलो. तो रोड आतां कितें आसता तेणी एक बार कोड दिलोलो आहा त्या बार कोडा प्रमाणे ते वयतले मात जाता ते भाशेन आमी कशें ट्रॅफीक जावंक उपकारना तें आतां आमी उलयतले बसून ट्रॅफीक सेलाक घेतले सीएम बाराबर बसून कमिटीक घेवन बसून सगळे पंचायतीक घेवन बसून पंचायती कडेन उलयतले सगल्यो उंच्यो उंच्यो पंचायती लागता तेंचे कडेन आमी उलोवन बरे भाशेन जाता तशे भाशेन लोकांक फ्री फ्लो जावंक जाय ट्रॅफिकाचो हें आमी करून पळयतले कित्याक रिबांदा तिन्याक काम चलता म्हणून आतां इन्नाच्यान मातशें प्रेशर येयलोलो आहा तें काम तिन्नाचें ओपन आसूंक जाय कमी न्हू आनी जाता ते भाशेन आमी प्लॅनिंग करतले कशें सॉल्व करपाक पळय तें. आनी तुमची कितें कमिटी आसा सर सद्याक आतां आमी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी आमी सरपंचीक सगळ्याक आमच्या मेळोन आमचे कोण मेन लिडर्स आहा तांकां मेळोन आमी उलयतले आनी फ्युचराक कशें बरें करपाचें कित्याक हें व्हडलें काम जावन आसा. हें गोंयान म्हाका दिसता फस्ट टायम एक हो पोप आमच्या एक्सपोजिशनाक येता आनी तुमी जाणा एक्सपोजिशनाक ऑलमोस्ट लाखांनी लोक येता गोंयान आनी तो येता आमचे आनी व्हडले बेन जातले
आनीक चड हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, कित्याक तो इंटरफियर आसतलो ह्या हितून, कित्याक आमच्या गोंयांत एक्सपोजिशनाक, कित्याक हें बरें व्हडले भाशेन जातलें आनी सगल्या लोकांनी आमी सपोर्ट करपाचो आनी आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीच्या सायडीच्यान आमी सगळे जाण ह्या फूल कमिटीक आमी फूल सपोर्ट दितले. This flyover will be completed before Pope comes. खंयचो फ्लायओवर? Yes, that is the symbol one. इन दॅट आय हॅव टू सी अकॉर्डिंग टू द बार कोड. कितें आसता न्हू, तें शिमिटाचें काम, तेका अमको टायम असो वयचो पडटा, कित्याक तेका स्लॅब पळय घालता तेका टायम वयता. आतां तेंचो बार कोडा प्रमाणे तेणी दिलेलें हांव ऑलरेडी, कित्याक आमकांय ती पयलीं खबर नासली बार कोड कितें तें. जेन्ना एसेंब्लीन उलयतालो बॉब मारतालो आनी म्हाका आमचो ऑनरेबल त्या टायमार निलेश काब्राल, हांव तेका सदांच डिस्कस करतालो, म्हाका तो जाव म्हणून, कित्याक आमचे तुमी जाणा कितलेच आमचे पाय माय, आमचे भाव भयणी कितलीच जाणां मेली, ऑलमोस्ट आतां 20 जाण मेलेले आहा कॉमेन. आनी हें व्हडलें काम, आनी हांव तेका सदांच असो आर्ग्युमेंट करतालो म्हाका जाय तें जाय म्हणून. आनी तो म्हाका बरोबर सांगतालो राव रे बार कोड यो अशें म्हणटालो. आनी बार कोड म्हाका खबर नासली कितें ती, हांव तरी पूण डिस्कस करतालो. मात आतां म्हाका खबर येता तो बार कोड चड इम्पॉर्टंट, कित्याक बार कोड एक पाट दिलो न्हू, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक चान्स पडना डिले करपाक. तेजे अमक्या म्हयन्या भितर अमक्या दिसा भितर तेणें हो स्लॅब घालूंक जावं, अमक्या दिसा भितर तो कॉलम घालूंक जावं, ते तेजेर बार कोडाचेर मेन्शन केलेलें आहा, तेकाय चान्स पडना. आनी तें बरेंतलें बरें काम, हें बार कोड नासतना फुडें वचना. ते मात त्या टायमार म्हाका आयडिया नासली, मात हांव तेका डिस्कशन करतालो, कित्याक आमच्या लोकांचे सेंटिमेंट्साक म्हाका जाय आसले ते सॉल्व जालेले. आनी हो ब्रीज मामीन तेन्ना कित्याक बांदलोलो, तेन्ना अशे लोक मरताले आनी आख्ख्या स्टेटीचे आख्ख्या इंडियेचे लोक हो हायवे आनी नॅशनल हायवे जाल्ले भाग सगळे हो डेथ ट्रॅप जालोलो. तेंच पीस तो आमचो ते सायडीच्यान ह्यो व्हडले ट्रक भायर येताले न्हू, आनी कितें जाताले तिका देंवती आसलेल्या कारणाक लागून ती गाडयो स्लो जायना, ब्रेक मारल्यार पासून ब्रेक फेल जालेले आनी अशे लोक मेलेले मामीच्या टायमार तेन्ना. आनी ते चिंतून मामीन तो ब्रीज बांदलोलो. मागीर कितें जालें, मागीर ते आदी कितें जालो, सेटबॅक आहलो 45 मिटर फ्रॉम द सेंटर ऑफ द हायवे. आनी कितें जातालें, खुबश्या घरांची बॉल्कां वयतालीं, कपेलाचो इकलो जागो वयतालो. आनी तेन्ना मामी आहा तेन्नाच तो सॉल्व केलो. मामी आसतनाच ते 45 मिटर सेटबॅक आहलो न्हू, तो 40 मिटर केलो. आनी ते 40 मिटर करून मागीर सगळे जाले, सेटल जाले. मागीर कितें जालें, मागीर मामी ना जालें आनी तें मागीर काम एक 10-12 वर्सां तें काम बंद उरलें. आतां कितें जालें, आतां सगळ्या लोकांच्या आदारान लोकांनी म्हाका निवडून हाडलो ना, सगळ्या लोकांक उपकारी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांचो. आनी बरें लोकांकूच लागून हें हांव झगडोवंक पावता. आनी हो ब्रीज चालू केलेलो आहा, नाल्यार हांव नकळो तो ब्रीज केन्ना जावपाचो पळय तो. पण टायम लिमीट कितें आसा तेका? वॉट इज टायम लिमीट? तेका टायम लिमीट 270 days आहा तेका. बट दॅट इज गेटिंग ओवर वेन? तें आतां पळोवचें पडटलें केन्ना काबार जाता. But with the CM, you cannot have it on priority. That should be completed before the POP comes. Yeah, that see, I can always talk to him. But what happens? This is a concrete work. Concrete work. What happens is, you cannot tell the contractor to do fast. कित्याक तो ब्रिजी म्हणून तो थिंगा सारको जावंक जाय न्हू, फास्ट व्हडलीं कामां एक पाट जायना. ती हांव उलयतलो, हांव डिस्कस करतलो थंय जाता जाल्यार पळोवया. मात अकॉर्डिंग टू मी आय फील लायक. But it will be an achievement for your constituency also that it is Yeah, completed it is before you could completed. come. Yeah, we'll see now how many days are left. What I will calculate now. We will sit our committee आमी उलयतले केन्ना काबार जातली आनी एटलिस्ट हो पयलो कर, एटलिस्ट वन सायड तरी पयली कर, अशें कितें आमी उलोवन ती सॉल्व करूंक जाता. कमलेचें आमी उलयतले करपाक. ती एटलिस्ट एक सायड तर ती चालू जाली जाल्यार ट्रॅफीक फ्लो बरो जातलो. एटलिस्ट येवपाक वचपाक तरी गाडयो बऱ्यो सुटल्यो. One more thing that is regarding a Bondwell lake. तुम्ही सांगितलं फाटी की there will be a CCTV camera over the Bondwell area and that. But if you see that there is nothing. So you have put that metal box over. Yes, metal box. कितें जालें न्हू, CCTV कॅमेरा पंचायतीन घालता सांगलेली. कळ्ळें न्हू, पंचायतीन घालता सांगल्या म्हणून हांव तेंचेर जावन डिपेंड रावलो घालपाक. कळ्ळें न्हू. आतां म्हाजें काम कितें जालें तें घट करपाचें. तिंगा फिडल कोण जायना जावपाक, कित्याक वयल्यातल्यान न्हू कोण फिडल करतालो. आनी तें फिडल जायना जावपाक आमी थिंगा मेटल बॉक्स बसयलेले आहा. ताका एक लॉक घातलो. प्लस आतां हांवें म्हाजे सायडीच्यान आनीक एक प्रोविजन दिलां. ताका जी तिंगा पळय आदली ती लाकडाची बॉक्स ट्रंकां आसतालीं पळय आदी लोकांची पळय लाकडाची, ताका अशी क्लॅम्प आसताली बंद करपाक, तशी सायडीच्यान ताका आनीक 2 घाल सांगले आनी ताका थिंगा लॉक घाल सांगला ताका.
कित्याक खंयचेच सायडीच्यान पिडत जावं नाजाल्यार वयल्यान कोणी येवन मारले ते लॉक मोडले आनी अशें ओपन केले ते पासून जायना जावपाक आमी जाता तितले प्रिकॉशन आमी घेतलेली कित्याक तेय तेन्ना न्हू आमी एक प्रोजेक्ट पास केलेलो थिंगासर प्रोजेक्ट म्हणजे आहा तसोच गोट करपाक कित्याक तेन्ना एक रिपोर्ट आहलो ते मातशें वीक आहा म्हणून आनी तो गोट करपाक तेन्ना आमी घाल्लो तो पळय मात कांय कारणाक लागून तो प्रोजेक्ट आमचो जावंक हिंगा पॉलिटिक्साक लागून आनी तो बरो केलेलो ताका गाडी आसपाची जाय तितले शेताक उदीक सोड जाय तितले बंद धर उदीक कमी न्हू आनी मेन रिजन आहलें आमचें कितें एग्रीकल्चर स्टार्ट करपाक आमचें विजन आमचें हें स्वप्न आहलें आनी हें स्वप्न आतां म्हाका पुरी करूंक जाय हांव आसतना हांव कशी भाशेन हांव ट्राय करतलें करपाक कित्याक हांवें थिंगा बेत्यान बांदपाक कॅनाल बांदपाक दिला ऑलमोस्ट तेजे 3.5 crores एस्टिमेट जाला तशीच थिंगासर एक पायपलायन आहा बोंडोवच्या जायच्या सगळो आनी एक थंय माड्डिले थंय थिंगासर न्हू ग्रेविटीचेर एक पायपलायन आहली ती पायपलायन न्हू सारकी क्रॉस जाताली हारे सांगो तुमी जाण हारे उदीक हारे उदकाच्या पोंच्यातल्यान वचून ती आल्माच्या बुरसा कडेन फुडें वयर सरता ती पायपलायन आतां तेचोय ऑलमोस्ट 3 crores कितें एस्टिमेट जाला तेय म्हाजें आतां फायल म्हाजी आतां मूव जाल्या प्लस पुण्णीर आमी एक बांद आहा हो पुण्णीर बांद न्हू हो कंट्रोल करता आतां माणूस आहा न्हू मानशेचें उदीक हे सायडच्यान येना जावपाक आनी हिना लोक पळय शेतां रोयता न्हू तांकां त्रास जायना जावपाक तो पुण्णीर बांद आहलो आतां कितलीं वर्सां जालीं तो बांद मोडला आनी तें उदीक सारकें थिंगा तांकां लोकांक शेतांय रोवंक मेळना भुरग्यांक थोडे शेवता तांकां शेवोंकूय मेळना आतां पुण्णीर बांद हांवें फाटल्या दिसांनी ऑनरेबल आमचो WRT सुभाष शिरोडकार ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणें आमकां मिशीन हितून तो बांद सारको गोट केलेलो आहा मात ताका आतां कॉन्क्रिटीर आमकां गेटी जायो ती गेटी पास आतां म्हाजी जातल्यो ते म्हाजे ऑलमोस्ट 3 crores कितें पास जालेली आहा आनीक प्लस कालवाटी हांवें घातलेली आहा ताका कित्याक थिंगासर सांको आहले ते उदीक वचपाक ते सांको हांवें 4 सांकोय मागलेले आहा थिंगासर तें काम जालें एक पाट ती तर कामां जालीं जाल्यार आमचे लोक शेतांय रोयतले आतांच रोवपाक स्टार्ट केलेलीं हांवें शेतां आनी ही तो शेतां रोयली न्हू कितें जातलें आमचे लोक न्हू भाजी रोयतले अवसादे रोवंक शकता शेतां रोवंक शकता तुमी जाणा कोविडाच्या टायमार कितले लोकांक त्रास जाले आनी लोकांक आतां न्हू आपल्या ओन शेतांचो वॅल्यू जमलेलो आहा मात कितें आसता लोक शेतां रोवंक सोदता मात कितें जाता तांकां फॅसिलिटी दिवंक जाय कितें आसता एक पाट न्हू एनिमल्स येता तेंची रोयलेलीं झाडां खाता मागीर कशें रोयतले ते तांकां फॅसिलिटी दिवंक जाय ताका लागून हांवें आतां कितें केलां आतां आमचे कमिटी हांगासर एक कम्युनिटी फार्मींग एक करता आनी थोडे इंडिविज्युअल करता तांकां हांवें सांगलां म्हाजे सायडीच्यान थ्रू MLA फंड आमकां मेवता न्हू तेतूंतल्यान हांव तुमकां तें बाब फेन्सींग घालून दिता कोण रोयता पळय तांकां कमले न्हू आनी आतां म्हाज्या फुड्यान एक 3 जाण येयलेले आहा अशें तेंणी रिपोर्ट बाग घालून आतां म्हाजो रिपोर्ट बाग घालून वयतलो आनी एक पाट तांकां बाब फेन्सींग मेवलें उदकाची तांकां प्रोविजन मेवलें जाल्यार बऱ्यांतल्या बरें तेणी वेजिटेबल रोवपाचें प्लस हांवें तांकां फॅसिलिटी अशी धरलेली आहा बाजारान आनी वचपाचें ना विकपाक हिंगासरूच एक सुंगटाचें शेड करून दितलो हांव तांकां म्हाजे आमचो फ्रेंड आशिल्लो भितरीन म्हणून तेणें सांगलें आपल्या शेतान पासून तूं जाय जाल्यार घाल म्हणून अशें शेताचें सुंगटाचें कर म्हणून फकत रोयतात तेंच विकपाक अशें बाजारांतले हाडून पर्मनंट स्पॉट कसो न्हू कोण हिंगा रोयले थिंगासरूच विकले कितें आसतलें आमचे लोक न्हू थोडे बाजारान बसपी न्हू आनी तेंकां तल्ले जावपाचें ना थोडे लोक आमचे शेतां रोवपी मात तेंकां अशें बाजारान वच आनी वीक आनी तें तशें तेंकां कोणें जायना ताका तेंच्या थिंगां तर विकले न्हू तेंकांय फॅसिलिटी बऱ्यो जाल्यो आनी एका शेताचेर न्हू एक शेत ऑलमोस्ट तुका 1,500 वाचता एका शेताचेर तुज्यान ऑलमोस्ट 3 लाख 4 लाख तुज्यान वर्साक काडूंक जाता कळ्ळें न्हू आतां कित्याक लोकांक कॉमन येयला एज अ वॅल्यू शेतांचो आतां तुमी जाणा भाजी कितल्या म्हारग जाल्या आतां आमी बेलगांवसान आतां भाजी हाडटा कोविडा टायमार कितें जालें ती भाजी बंद जाली आमचे लोक कितले त्रासान पडले तांदूळ पासून आमकां ना जालें आमकां खबर आहा कित्याक आमी तेन्ना डिस्ट्रिब्युशन केल्लें आहा आमच्या मम्मीचे तुमी जाणा मम्मीज हेल्पींग हँड ग्रूप आहा आमी त्या ग्रुपाच्या वातीन आमी मोर दॅन 15,000 लोकांक आमी त्या टायमार पॅकेट्सां दिलेलीं तांदळांची तेलाची साकरेची प्लस आमी अशें प्रोविजन केल्लें थोडे लोक कितें आसता थोडी जाणटी आसता घरान सिनियर सिटीजन आसता तांकां भायर सरोंक मेळना आमी प्रोविजन केल्लें मोटरसायकलीन फोनाचेर आमी मोटरसायकलीर व्हरोन तेंच्या घरा पासून आमी जेवणां दिलेलीं आहा हांवें पयलें तेंचें दूख आमी सगळ्यांनी तेंचें व्हरलें दूख पयलें थोडे लोक 4 दीस पासून जेयनासतना आसले घरांनी आमी व्हरोन तांकां त्या टायमार आमी हेल्प केल्ली आमच्या सगळ्या आमच्या वर्करांनी आमच्या टायमार त्या टायमार हांव तांकां चड वालो दिता आमी करपाक रेडी आहा मात जेन्ना एक मनीस ह्या टायमार अशें कोवीड टायमार घरांनी वयता तांकां बॅगां दिता कित्याक तेय लायफाची रिस्क घेता
तशेंच कितलेच अश्यो हॉस्पिटलान आमचे भुरगे गेल्ले थिंगा हेल्प करपाक तांकां हांव चड घालयता. So yesterday there was a meeting with CM. So anything discussed regarding the traffic congestion or the crowd management? Yeah, see, now after our meeting is on, we will be discussing with the CM, how to solve all the problems. And then I will get back to you. So till now nothing was discussed. Our committee we will form now. Okay. And Francis, he was the main person to help during COVID time. He has helped lakhs of people during COVID time. So everyone, appreciates his work, what he has done. सर पिलग्रिमेज ऑनलाईन रजिस्ट्रेशन आसता पळय ते स्टार्ट केल्या. कित्याचें म्हणटात? पिलग्रिमेज ऑनलाईन रजिस्ट्रेशन पोर्टल पळय ते स्टार्ट केल्या तो जावपाक आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी ऑलरेडी हें केल्या. ऑलरेडी केलेले आमचे वालांकन वचपाक तिरुपती आमचे ऑलरेडी रजिस्टर So awareness program is conducted. Huh? Awareness program is conducted. येस करता. सांताक्रूज सगळे तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पळयले सगळे रस्ते वगैरे सगळे कावळ जाले कितें केन्ना स्टार्ट जातलो तो रस्तो पळय तो वॅलीड पॉयंट तुजो कितें जालां न्हू आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन न्हू ती हें येयली कितें जाता तो केबल येयलो इलेक्ट्रिसिटी केबल आनी हो न्हू गरजेचो आहलो. कितें जातालें न्हू पावसान शेतांतल्यान न्हू लायणी येताल्यो आमच्यो आनी कितें जाता ते लायणी न्हू सगळे जॉयंट आहले आनी ह्यो आदल्यो लायणी बुद्धी टायमाल्यो लायणी आनी ताका जॉयंट आहलेल्या कारणान कितें जातालें पावसान न्हू ते वाऱ्यान मागीर तुणटाल्यो झाडाचो हांदो पडलो जाल्यार तुणटाल्यो आनी तुटले न्हू मागीर रातचें काम करतलो जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तुका एक गाडी घेवन वचोंक जायनासलें रिपेर करपाक आनी लोक न्हू 1 रात 2 राती पासून गांवकार वताले 2 दीस पासून आनी हें इम्पॉर्टंट आहलें आमच्या लोकांक. हें आतां अंडरग्रावंड वायरींग केलें न्हू कितें जालें न्हू ते रस्ते आमचे पोंदाक गेले आनी हांवें न्हू त्या टायमार जेन्ना रस्ते पळय तेणी ते फोडले रिइनस्टेट टू मुद्दम पळय फर्स्ट आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी रिइनस्टेट केला आमचे रस्ते बरे करपाक. मात कितें जालें रिइनस्टेट करून मागीर पावस पडलो पावस पडटकीर रस्ते पोंदाक परते गेले आनी ताका चेपां पडली आजुनी पासून थोडे चेपां आहा आनी लोकांक खूब त्रास जाता अशें तेंची भेणां भाव मातशी खूब बायलांक चड त्रास जाता दादल्याक त्रास जाता हेंचें दूख हांव सगळें समजता. आतां हांवें न्हू ऑलमोस्ट आतां व्हडले 4 काडलेलो पळय विशय एसेंब्लीनी वयर काडला एसेंब्लीनी हांवें सांगलां एसेंब्लीन हांव बॉम्बेरीत आसता आमच्या रोड लोकांक लागून आनी रोड आतां म्हाजो हिंगा आतां बांदार म्हाजो रोड कंप्लीट जालो. आतां कोकोचेन टू तालिगांव बॉर्डर तो एक आतां कालूच केला आमी. आतां फाल्यां परवा म्हाजो 4 दिसान आमच्या मॅडिकला कडेन रस्तो चालू जाता. तशेंच आमचे हिंगा हिंगा आमच्या सुबेद्राबाद टू हायवे थिंगा आमच्या दिसान चालू जाता. आतां क्लिनींग चालू आहा गव्हर्मेंट तेय चालू आतां. ते मेन हुंचे पळय आतां पॉट्सोल आनी हुंचे रस्ते पिड्डे जाले न्हू ते आतां ह्या दिसांनी कामां जाता आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक कित्याक ह्या दिसांनी म्हाजी कितलेच ताणी म्हाका एटलिस्ट एक विशयाक पायली ताणें म्हाज्यो सायन मारून बक ऑर्डरी मेळयल्या. आतां सद्याक म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीन एटलीस्ट मोर दॅन 40 to 50 कामां म्हाजी चालू आहा. आतां म्हाका तुका सावगी मेळची न्हूच सगळ्याक म्हाजी कामां चलता आनी इम्पॉर्टंट काम म्हणल्यार आमच्या ऑनरेबल CMान म्हाजें काम केलेलें आनी प्लस आमचो WRD PWD आदलो आमचो निलेश काबराल ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक आमचें न्हू मेरशेचे उदीक सगळे मेरशेचे उदीक मानशे कसोन आहले. आदीं कितें जातालें सगळे पावसान कितें जातालें सगळे मेरशेचे उदीक मिलिटरी कडेन सांग मिलिटरी कडेन बांबये पासून न्हू कितें जातालें हें उदीक न्हू मानशेक वयतालें आनी मानशेक वचोंकूच जाय खंयचेंय उदीक गांवचें मानशेक वचोंक जाय. आतां हो हायवे जेन्ना बांदलो न्हू आमच्या टायमार पळय तो आदलो पळय सर्वीस रोड हे आमचो बायपास रोड आहलो ताका न्हू कलवट आहली. मागीर कितें जालें तो एक्सटेंशन केलो आनी ताका सर्वीस रोड घातली तेन्ना ताका ती पायपां घातली. ती पायपां न्हू सगळीं चॉकअप जाली. आतां आमचो ऑनरेबल आमचो WRD मिनिस्टरान आमकां 3 मिशिनां दिलीं गेले पावसाच्या पयलीं. ती मिशिनां घालून हांवें ऑलमोस्ट थिंगा न्हू ओटरा कितें पायप आहा ती ओटरा पायपांतली 3.5 पायपांचेरूच आमचें हें आख्खें उदीक हे पाट क्लियर जालो. जाल्यार गेल्या वर्सा उदीक आमचें स्टॅग्नंट जावन कुसलां सारकें तें वास येता. तुमी इस्त्रेलाच्या सायडीक वचोन पळयशा तुमी मुद्दम वचोन पळय जाय थिंगा न्हू उदकाची घाण मारताली. हांव फुड्यान आहलो तें क्लीन करताना न्हू सारकी घाण मारताली आनी व्हडलेंच सिट्युएशन न्हू हिंगा बॉम्बे बेंड्रा आहा. जेन्ना तूं बेंड्रा पावलो न्हू तुका पळय केन्नाय पळय न्हिदला जाल्यार पासून तुका ट्रेनीन तुका गमता आपूण बेंड्रा पावलो न्हू सगळो वास येता.
तसलो न्हू हिंगासरूय तीच सिट्युएशन जावपाची आनी तें जायना जावपाक आतां कितें केलां आतां रस्तो फोडून केला आतां हायवे आतां आमचो 2 कडेन फोडटले 2 व्हडले कलवट बांदता अबावट 4x4 आनी एक 3x3 कमलें न्हू 3x4 तो बांदता तो तर हे तर बांदले न्हू आमचे उदीक स्मूथ फ्लो जातले प्लस म्हाज्या हिसपान आनीक 2 म्हाका जाय एक आतां उब्या दांड्यार म्हणून एक आतां आमचो एक वाडो आहा तेज्या फाटल्यान शेतां थिंगासर उदीक हालत ना तें उदीक धरून उरता तें उदीक आतां पास जायना तें पायपाक लागून आनी थिंगासर सोल्युशन एकूच आमचें आनीक एक सायडीच्यान ब्रीज बांदचो पडटा हो ब्रीज बांदचो पडटा उदीक वचपाक हिंगा आमच्या बोंदरा जंक्शनाचेर थिंगासर एक व्हडलो कलवट जाय तेन्नाच आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जातले अशे प्रॉब्लम म्हाका सॉल्व नाका जावपाक हे केलेले आहा आनी व्हडले हायवे 4 मिटराचे क्रॉस करता 2 कलवट तर टोटल कितले कोटीचं काम चालू आहे तुमचं सांगता आसतले 200 कोटीचे तरी काम चालू आसता सर ओल्ड वॉज 7 चर्ची आहा तेंचे ब्युटिफिकेशनाचे वर्क जातले हां ओल्ड वॉज 7 चर्ची आहा होय सगळे आतां पळय हे आमचे व्हडले पद्दतीन जातले हे पार्ट आमचे ग्रँड जातले हे एक्सपोजिशन जातलें ग्रँड जातलें कित्याक हेतून आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान इंट्रस्ट घाल्लेलो आहा आनी ऑटोमॅटीक आमचो CM ताका रिक्वेस्ट करून आतां ताका हिंगासर हाडपाक पळयता म्हणजे ते इनवॉल्व जावन हिंगासर हाय लेवलाचेर आनी लोकांक बरें जातलें आनी चड बरें अशें जातलें थँक्यू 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 थँक्यू